बागीवोन जुजेवाज आमचो गोंयचो आस्कारी ताच्या नोवेनांक आनी पोरबेक सोमेस्तांक माये मोगाचो येवकार. जानेराचे 7 तारखेर थावन 16 तारीख पर्यंत आदले इगोर्जे लागीं सांकवाळे. देवाची पेकोवणी, देवाचो आशिर्वाद आनी देवाची कृपा बागीवोन जुजेवाजाचे विणवणीन आमकां फावो जावं आनी हे नवे वरोस 2026 देवाच्या आशिर्वादान भरलोले आमकां जावं. Papa Jesus, ppovitravňa, arka